आज आमचो तिसरो दीस आमी रेड मारपाचे हांगासर. 2 दीस आमी कंटिन्यू. खंयच्या कडेन? हांव हे आतां कांपाल परेड ग्रावंडाचेर कुशीक हे. आनी सदांच आमकां लोकांची कंप्लेनी येताल्यो की हांगासर जे हे जे मायग्रंट्स जे हांगासर बसून रातचे धंदो करता म्हणून ड्रग्स विकता हांगा लोकांक. सादारण लोकांक कोणाकूय फुटपाथीर भोंवूंक मेळना. कुत्रे लोकांच्या आंगार सोडटा. सदांच झगडी जाता रातची 12-12 पर्यंत, 2-2 पर्यंत हांगा झगड्यो चालू आसता. आनी कॉलेजीचे भुरगे जावं कोण कोण हांगासर पुडयो व्हरपाक येता, हेज्यो आमकां कंप्लेनी आसल्यो. आमी 2 दीस तेंचे बाकीचें सामान जप्त केल्लें तेंचें. पूण आज तुमी पळयत जाल्यार पायपांनी आमकां कोणें सांगलें की पायपांनी ते भरलेलें आसता म्हण तेंचें. आनी खरेंच आज केदें व्हडलें घबाड सांपडला पळय. हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो होम मिनिस्टर आसा तेजे कडेन की हेजेर इन्क्वायरी करून हे इतके तेप हांगा कशे उरले, हेंकां कोणाचें प्रोटेक्शन मेळ्ळें, हेजेर सगळी फूल इन्क्वायरी करची आनी हेंचेर स्ट्रिकाची स्ट्रीक एक्शन घेवची. कित्याक आमचे आमचे भुरगे, जे भुरगे वाडटे भुरगे जे आतां शिक्षणा कडेन लक्ष दिवंक जाय, ते भुरगे जर अशा व्यसना कडेन लागून जर तेंचे जर लायफ जर काबार जाता जाल्यार आमी खरेंच सगळे पणजेकारांनी आज एकठांय जावपाची पाळी आयल्या. म्हाका बाबूश मोन्सेरात आमच्या एमएलएन स्ट्रीक ऑर्डर दिल्ली की हांगाचें सगळें क्लियर जाल्या शिवाय तुवें रेडी बंद करपाच्यो ना, डेली मारतू म्हणून म्हाका तेणें म्हाका इन्स्ट्रक्शनूच दिल्लें. आनी त्या प्रमाणे आज आमचो तिसरो दीस आनी आज आमकां हें सांपडलां. आज हेच्या फुडें तांकां आमी कशेंच हांगा बसपाक दिवचे ना. लोकांक अपील करता, तुमी सगळे एकठांय जाय आनी या. आज तुमचो फ्युचर, तुमचो भुरग्यांचो फ्युचर हांगा हे बरबाद करपाक न्हय हांगासर जमल्या. हेंची काकूट करपाची गरज ना. हे हांवें आयकलें, चडशे जाण हे सगळे बेलीचेर आसा, हेजेर ड्रग्साच्या केसींनी. आनी जो एडवोकेट जो हे तेंची ती केसी विशीं पळयता, तेंचेच कडेन तो 8 दीस जाल्या पयलीं 40 लाख कॅश घेवन फ्लॅट घेवपाक ते गेल्ले आसा. 40 लाख हेंचे कडेन खंयचे, ही इन्क्वायरी करपाची आतां टायम आयला. हांव मागता की सगळ्या लोकांनी एकठांय जावन हो जागो आमी सदांच लिप करुया, कायमचो लिप आसचो. हो लिप करपाक तुमचो आमकां सपोर्ट जाय. सगळ्यांक तुमचे कडेन मागता, प्रेस पेपरा कडेन हेजेर वायट पब्लिसिटी दिवची की लोकांक तुमी येवन मुद्दम पळया, 8 उपरांत हांगा कश्यो मोटरसायकली घेवन कश्यो भुरगीं येता हांगा पुडयो व्हरपाक. आनी ह्यो आज पुडयो तुमी पळयल्या, सापडलेल्यो आसा. मेयर बाब, आतां तुमी इतकी रेड मारल्या, इतकें सामान सांपडलां. इतकी वर्सां कॉर्पोरेशनान केन्नाच हांगा हांगासर पळोवन घेवना. ह्या लोकांक रावंक दिलें. तूं कॉर्पोरेशनाक एक चूक मानिना की तेंच्यांनी टायमार हांगासर हें करूंक जाय आसलें म्हणून? पळय, आमी सुरेन मेयर आसतना तेन्ना आमी सगळे जाण आयिल्ले कॉर्पोरेटर, आमी सगळे जाण हांगा रेड मारपाक आयिल्ले अशी कंप्लेनी. तेन्ना हांगा एक बायलेन सोमतेच पेट्रोल ओतलें. ओतल्या बरोबर आमी अशें गडबडले की बाबा हें कितें काय म्हणून. आमकां तेन्ना तें कांय कळूंक ना, बाबा हें पेट्रोल ओतलें म्हूण कितें काय म्हणून. आमी बेगीन बेगीन स्वता हांवें तितून स्टोवी काडून हांवें कुशीक उडयलो. आनी तेन्नाच्यान ते भंयानूच कोणें धाडस केलें ना हें करपाचें. पयरूच तुमी पळयला, चार जाणांनी, कमीत म्हाका दिसता चार जाणांनी आपल्या आंगार पेट्रोल ओतलें. पुलिसांक सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें की तुमी थंयच रावा, तांकां हे कोण हाडूं नाका, पळोवया कितें करता ती. माचीस दो, माचीस दो, माचीस दो, सगळ्याक नाचली. कोणें उजो लावना, कोणें उजो लावना. म्हणजे हो तेंचो बेश्टापाचो तेंचो हें आसलो, हें आमकां कळ्ळें त्या दिसा. आनी आमी तयारीनूच आयिल्ले त्या दिसा, ही अशी नाटकां करतली म्हणून. आनी सेम तेंच्यान त्या दिसा ती नाटकां केली. पूण पोलीस अजून येऊ नये 7-8 पुलीस आयले, आयले. पोलीस आसले. आयले.